सगल्यांक तुमकां जेजू क्रिस्ताची शांती आनी मोग आवडेता. तेच भाशेन जेजूच्या जल्माची परबी. जेजू संवसारान आयल्यार 2023 वर्सां भरतात. तर जेजूचो जल्म आमी कसो पाळटात? देवान आपल्या पुताक संवसारान कसो धाडलो? तो फातरान, प्लास्टिकान, मातयेन, हाडांनी ओ कसल्याच वस्तूंनी येवंक ना, पूण मनशा सोबे आयलो. पूण मनशाच्या पातकान तो येवंक ना, कित्याक सगळे आमी पातकान जल्मतात, पूण जेजूचो जल्म पातकान जावंक ना. तर अशें पुस्तकार आमकां मेळटा. देवान जायत्यो पिळग्यो नितळ करून आखरेक दाविदाच्या घराब्यान एक उजवाड संवसारांक दिवन थारायलें. जी पोरजां देवा कडसून पयस आसली ते पोरजेक लागीं हाडून देव फुडें सरलो. तर आपल्याच पुताक एका मनशाच्या सैमान तो संवसारान धाडटा. आपल्या दुताक धाडून आंकवार मारयेक नोमान करता. तर ती नोमान कसलें तें ताच्या लागीं विचारता. तर देवदूत तिका कळीत करता. तर सर्वेस्परा ची शांती आनी मोग तुजे सवें आसूं. म्हाका देवान पाठयला. तूं ताज्या पुताची आवय जावची आसा. तर म्हाका दाल्ल्या सवें कसलेंच सोयरीक वतना जाल्यार हें कशें घडों येत? तेन्ना देवदूत तिका सांगता, देवाच्या उतरांनी घडोना तसलें कांयच ना. आंकवार मारी हें सगळें आपल्या काळजान मानून घेता आनी खोशी जाता आनी राजी जाता. देवाच्या पुताक हो जल्म दिवंक. तेन्ना देव पवित्र आत्मो तिचेर धाडून तिची खूस भरता आनी देव संवसारान एका उजवाडान मनशां मदें जल्मता. पूण ताजो जल्म एके खावणेन जाता. तर मनशाच्या दोळ्या भायर ताजो जल्म जाता. कित्याक तो कसो जाता तो आयज आमकां धाकणें घालून दवरलां मंदिरांनी. देखून स्वता नासलेल्या मनशाक देव उजवाड दिता आनी तो हो गूट सगलो उक्तो करता. आयज जेजूचो जल्म पवित्र आत्म्याच्या आदारान जाता. जेन्ना खावणेन उजवाड जाता, तो वेळ येता तेन्ना आनी तो बाळूक ते खावणेन जेजू एक ल्हान जावन ते खावणेन एका भुरग्या परी जाता. आनी तेन्ना देवदूत आनी आख्खो दलबार देवाची वाखाणणी करता, तुस्त करता. कित्याक देव एक मनीस जावन एका भुरग्याच्या सैमान संवसारान जल्मता. केदो व्हडलो उजवाड संवसारान मनशा कुळाक. देव मनशा मदें जिवंक येता. आमचे मदें देव इमानुएल अशें आमी म्हणटात. तर भाव भयणानो, जेन्ना मारयेची खूस भरता तेन्ना लोक सगळे पळयता आनी हें सगळें गुणगुणटा लोक. कित्याक आयज मनीस पातकाचो गुलाम. कित्याक मनशा सवें उजवाड नासलो तेन्ना मनशांनी मारयेक जायते अपमान केले, जायती तिका लॉस केली, जायतीं उतरां तिणें आयकलीं. कित्याक आयज मनशाची जीब इतली विकायी आनी इतली पोदयेची तर ती तारोना. ताका लागून आयज आंकवार मारयेन हें सगळें आपल्या काळजान हें दूख दवरलें. जेजू संवसारान जल्मून आयलो तो कुर्सार मरो पर्यंत ती कुडीन आनी ओतम्यान तिणें कश्ट भोगले आनी कोणाकूच तें दूख तिणें दाखोवंक ना, पूण आपल्या काळजान सांबाळलें. देखून देवान तिका व्हडतो मान दिला. तर आयज पवित्र पुस्तक आमकां कितें दाखयता? अस्तोऱ्यांक आयज ती एक नमुनो जाल्या.
वस्तोऱ्यांक आयज तिजे वरवीं एक शिकवण मेळटा. भाव भयणानो, आयज पोदयेची, घरबाची आनी सुबेरबायेची मनशां आमी देखून मंदिरान आसलेले मनीस स्वतान ओळखून घेतलेल्या मनशांक झळटात अशें तर म्हणटात, तूं सायबीण मांयक मानता? सायबीण मांयक आमी कितलो मान दिला गाय, कितलो तिजो रेस्पेद आमी सांबाळला गाय, कितलो तिजो आबरूमान आमी राखला गाय. तर तिच्या कुसव्याक कितले वासांनी, अस्तोऱ्यांनी, पिडापिडांनी दूख दिल्या. तिका सोबे माजार कितल्या अस्तोऱ्यांनी लोचयेक घातल्या. आपले कुडी वरवीं, आपल्या सांग्या वरवीं, आपल्या जिविता वरवीं तिका कितल्या अस्तोऱ्यांनी पांयां तळा माडयल्या. भाव भयणानो, हाचो बारीक नियाळ करात. कित्याक सायबीण मांयक आमी म्हणटात, तर तिजे मातयेची मुर्ती तर घरान दवरली आनी मातयेची मुर्ती घरांनी हाडून भोंवडायली जाल्यार ती सायबीण मांय अशें आमकां दाखयलां. पूण तिजो रेस्पेद आनी मान इबाड करून, होगडावन, तिजो कचरो करून आयज मनीस आमी जियेतात. कित्याक फुटकिरी शिकवणेन सोत म्हणटा तेन्ना देखून तिज्यो मुर्त्यो करून घरांनी भोंवडान दुडू एकठांय करतात. पूण मनशाक तें माल दिसा. कित्याक सायबीण मांयचो रेस्पेद आनी मान आमीच होगडायला. देखून आमचेरूच नदर मारून पळयात, आमी कितली पोदयेची, घरबाची आनी सुबेरबायेची मनशां ती, गायांची, शिरापाची, चाळयापणाची, दुसऱ्याचें पाड घालतली, दुसऱ्यांक दुखयतली, दुसऱ्याचें नांव ओबयतली, दुसऱ्याची नीत करतली. तर आयज अस्तोऱ्यांनी आपलें जिवीत कशें कशें चल्लां तें आयज बारीक आमी नियाळ करीत जाल्यार आमच्याच घराब्यांनी आमकां दिसती पडटा. तर अस्तोरी कितले पावटी आपल्या घोवाक फटोवन दुसऱ्या सांगाता मौजा मारता, दुसऱ्याचो मोग करता, दुसऱ्याक आपली कूड पोजोडपणान भेटयता आनी सायबीण मांयक दुखयता. कितल्यो अस्तोऱ्यो आयज कुडीचे धंदे करतात. कितल्यो अस्तोऱ्यो आयज आपल्या जिवितान, आपल्या नेस्पा वरवीं आयज कितल्या लोकांक पातकान घालतात. तर नेस्पान आयज आपली कूड ओद्दी विंगडी करून आयज समाजान भोंवतात. कित्याक सोजमणी आनी शिकवण दितल्यांनी आयज देवाची आवयचो इबाड केला. तिका लोचयेक घातलेली आसा, तिका अपमान केलेलो आसा, तिका दुखयलेली आसा. कित्याक हें सगळें फटिंगपणाचे कायद्यांनी घडटा. कित्याक दोळे आसून कुड्डे, कान आसून बेरे आनी हातपांय आसून हातपांय नासलेले आमी. देखून फकत कोणीय देवाच्या स्वतान भितर सरलो जाल्यार आपली जिबेन पयली जीब आपली सारकी करी नासतना आनी आपल्या दोळ्यांनी पळे नासतना ते बिलीवर ते सायबीण मांयक मानिना, ते सायबीण मांयक अपमान करतात. अशें म्हणून आयज कितलीं जाणां आयज देवाच्या उतराक पिडापीड दितात आनी दुखयतात. भाव भयणानो, आमी फटिंगपणां करून घराब्यांनी, रस्त्यांचेर, हॉस्पिटलांनी तडमळटात आनी कश्टवतात. कित्याक लागून गाय? आयज देवान कोणाचेर एक कश्ट घातले गाय? देवान धाडलां, देवान निर्मिलां. तर देव असले निर्मिता जाल्यार आयज देवान मनशाक कित्याक रचलो गाय? सत पुस्तकार आसा, पुस्तका भायर सत म्हणटा तें ना. देखून पुस्तक लिपोवन दवरून मनशाक काळुकान आनी फटिंगपणान दवरलेलो आसा. देखून काळुकान रावन आयज मनीस देवाच्या उतराक जोकां काडटा आनी जोगता. कित्याक काळुकान, कुड्डेपणान, मेळेपणान, फटिंगपणान, घातकेपणान, सुबेरबायेन, बेबदिकायेन, देवसारपणान, गाडयापणान असल्या जिवितान मातयेची पुजा करूंक आयज शिकवण दिलेली आसा. देखून संवसारान देवाची आवय जावन मारयेक एक भाग मेळ्ळें आनी तें तिणें सांबाळलें आनी राखलें. आनी आयज तिकाच लागून भाव भयणानो, आमच्या आत्म्याची सुटका जावंक पावली. आयज तिकाच लागून जेजू आयज ह्या संवसारान ताजो जल्म जालो आनी ताणें आयज आमच्या असल्या पातक्या आनी फुटकिऱ्या मनशांक आपलो जीव दिलो. आमकां सुटका दिवंक, आमकां सैतानाच्या बांदपासांतली सोडूंक जेजू निरअपराधी लोजेचें मरण मेलो ह्या कुर्साचेर. कित्याक हो खुरीस एक लोजेचें मरण आसलें. चोरांक, नागोवण्यांक, किरमीदोरांक, फटिंगपणां करतल्यांक, जीव काडटल्यांक, एकामेकाचो घात घेतल्यांक हें फर्मण आसलें. तर जुदेवाचे रिती प्रमाणे तर जेजू आयज हें फर्मण आपल्याचेर घेता आनी तुका आनी म्हाका सुटका दिवंक तो फुडें सरता. जाल्यार आयज ताजे आवयक आमी कितलो मान दिला.
ताच्या आवयचो रेस्पेद आमी कितलो सांबाळला आनी राखला पळयात. मंदिरान वेतात तेन्ना ह्या मिसाक आमी वेतात, ही मिसां करतात, कित्याक मीस म्हणटा तें पुस्तक आमकां सांगिना आनी जेजूय आमकां दाखयना. देखून पुस्तकान ना तें आयज संवसारान मनशाच्या जिवितान घातलेलें आसा. देखून पावलो म्हणटा, जी शिकवण पुस्तकान ना ती देव मानून घेना. जी शिकवण देवाच्या उतरान ना ते शिकवणेचेर देव आड वेता. देखून देवाचें उतर फटिंगपणाचेर आड वेता आनी फटिंगपणां देवाच्या उतराचेर आड वेता. हें पुस्तकानूच आसा. देखून संवसार देवाच्या उतराक जळटा आनी देवाचें उतर संवसाराच्या फटिंगपणाचेर निशेध मारता. देखून मनशाक शांती आनी सवस्काय मेळना. मनीस पातकान जियेता, पातकान तडमळटा आनी पातकान कश्टवता. देखून भाव भयणानो, संवसारान आयज जेजू कित्याक लागून ह्या संवसारान एक बाळूक जावन आयलो, कित्याक लागून आयज ताणें मनशां मदें देवाची शिकवण परगट केली. ल्हान आसतना बाळूक जेजू देव तेंपलान देवाची जाणवाय शाण्या मनशां मदें दाखयता. जे आपूण शाणी म्हणटले मनीस ताची उतरां आयकून अजाप जाता. हो ल्हान भुरगो हे देवाच्या उतरांनी उलयता, कित्याक होच तो देव एका मनशाच्या सैमान येता. ताका रेस्पेद आनी मान आसना, कित्याक वडील आनी यादनीक म्हणटले ताजो कचरो करतात. देखून आपली जाणबाय पोलकी आनी फटकिरी घेवन ताजो जीव काडूंक फुडें सोदतात, कित्याक पयशांच्या आशेक लागून, दुडवांच्या आशेक लागून. पूण जेजू आयज तांची फटी चिंतना वळखून घेता आनी तुज्या आनी म्हज्या पासत आमकां पातकांतली सोडोवंक जेजू ह्या कुर्साचेर आपलो जीव दिता आनी आमची पातकां तो नाटक करून उडयता. पूण भाव भयणानो, तुका आनी म्हाका आयज पर्यंत ती सुटका मेळोंक ना. आयज हो प्रश्न व्हडलो प्रश्न आमच्या जिवितांत. देखून आयज मनीस गाये पडोन मरता, कुसोन मरता, धरोन उरोन मरता, एक्सिडेंट जावन हात पांय मोडोन घरान तडमडून कश्टोन मरता, गायांनी आनी शिरापांनी मरता, फटिंगपणान मरता. कित्याक सगळें देवा भायर, कित्याक देवाचें कितेंच मनशाच्या भितर आसना, कित्याक सगळें फटिंगपणाचें राज. देखून आयज हाची बारीक चवकशी करून ह्या जिवितान हांव भितर चल्लो आनी हें सगळें जेजून ह्या पुस्तका वरवीं आनी आमकां दिलेल्या आमच्या पास्टरा वरवीं तें उक्तावें केलें. देखून जेजू उजवाड ब्रदर मानुएल मिनिस्ट्री ही मिनिस्ट्री घडून हाडली. कित्याक घडून हाडली? आमच्या असल्याक धोळडिऱ्यांक आनी पातक्यांक जिवीत मेळचे खातीर. आमचे दोळे काळुकान कुड्ड्यांनी कुड्डे करून दवरल्यात ते उक्ते करूंक आनी कितें स्वतानी फोडटें पळोवंक आनी आमचें जिवीत बदलूंक, आमचे कश्टांतली आमी सुटका घेवंक, आमचे पिडेंतली आमी मेकळीं जावंक, आमच्या माल्लिसांतली आमकां सुटका मेळोंक ही मिनिस्ट्री घडून हाडली. कित्याक जेजूनच ताका मरणांतलो जिवो करून टीबी हॉस्पिटलान आपलो हात दिवन संवसारान जिवो दवरलो. देखून आयज खंयच्याच दोतोराच्यान घडोंक ना आनी करूंक जावंक ना त्यो वस्तू जेजून ह्या पास्टराच्या हातींतल्यान संवसारान करून दाखयल्यो. इतली मंदिरां आसात, इतले यादनीक आसात, बिशप आसात, कार्दियाल म्हणटात, पूण एकाय मनशाक जिवीत मेळोंक ना. एकूय मनीस देवाक ओळखूंक पावोंक ना. एकाय मनशाच्या काळजान देवाचो मोग रिगोवंक ना. सगळी पोलकी आनी फटकिरी खुशालकाय मनशां मदें आयज दवरलेली आसा. देखून भाव भयणानो, हो क्रिसमस आमी पाळटना आमच्या जिविताचेर नदर मारुया आनी आमी फटवल्यान हो फटोवंक ना तें आमकांच आमी हो प्रश्न करुया. कित्याक देवाचें उतर कोणाकूच फटयना, देवाचें उतर कोणाकूच नाडिना, देवाचें उतर कोणाकूच पिडेन आनी त्रासान उडयना, कोणाकूच दुयेंसांनी घालिना, कोणाकूच हॉस्पिटलांनी धाडिना, कोणाचोच घात घेवन ताका कश्टोन मारिना. कित्याक देव फटिंगपणाचो देव न्हय. पूण मंदिरांनी आसलेल्यांनी ही फटिंगपणां करून देवाकूय फटकिरो केला, जेजूकूय तांणी फटकिरो केला, जेजूनी केलेलें सगळें तांणी निर्फोड केलां. कित्याक आयज जेजू सोत म्हणटात तर जेजू सोत वाटांनी जिवीत म्हणटा तर तें जिवीत आसा, ती सुटका आसा, तो मोग आसा. कित्याक ह्या म्हज्या खाशा जिवितान हांवें पळयलां, म्हज्या खाशा जिवितान हांवें अणभवला. कित्याक आमच्यांनी देवाक फटोवंक जायना, आमी फटकिरी मनशां. देखून म्हज्या जिवितान केलेलीं फटिंगपणां आयज ह्या मागण्यांतल्यान म्हाका उक्तावी जाली आनी सगळें आयज म्हाका ओळखूंक मेळ्ळें. कित्याक हांव कितलो बरो आनी कितलो फटकिरो तें ह्याच मागण्यांतल्यान जेजून म्हाका उक्तावें केलें. आनी तेन्ना ही पातकां ओळखून घेतूच ह्या पातकांतलो सोडोवंक आनी सुटका घेवंक मेळ्ळें.
देखून भाव भयणानो, पातकान आमी मरचे न्हय, पातकान तळमळचे न्हय, पातकान कश्टवचे न्हय, देवाक आमी फटकिरो करचो न्हय, देवाक अपमान करचो न्हय, देवाक आमी दुखोवचो न्हय, कित्याक ताणें आमचो जायतो मोग केला आनी आयज पर्यंत तो करतात. देखून ताज्यो मस्कऱ्यो करिनाकात, गोरवांचे गोटे करून ताका गोरवांच्या गोट्यान घाली नाकात, कित्याक ताका तो गोटो फावो न्हय, ताका आमचें काळीज फावो. देखून आयज तुजें काळीज उक्तें कर आनी ह्या काळजान ताजीं उतरां घे आनी ताका खुशालकायेन ह्या ताच्या दिसा ताका वाखाण, कित्याक तो तुज्या काळजान येवंक सोदता, तुजें जिवीत बदलूंक सोदता, तुका स्वताचो रस्तो दाखोवंक सोदता. तर जेजू आयज आमकां म्हणटा, पातोक सोडात, पातकांतली मेकळीं जायात, कित्याक शेवट लागीं पावला. तर आमी मेल्या उपरांत आमची सुटका करूंक जायना, कित्याक फटिंगपणाची शिकवणेन आमकां केन्नाच सोत म्हणटा तें मेळचें ना. देखून हें आयज हांवें ओळखून घेवन म्हजें जिवीत जेजूच्या उतरान फुडें काडून आयज जायतें म्हाका बरें मेळ्ळें. जायतें म्हज्या जिवितान हांवें बरेंपण पळयलें, कित्याक आदीं म्हजें जिवीत काडुकान आसलें, फटिंगपणान आसलें, पातकान आसलें, मेळेपणान आसलें, देवसारपणान, गाडयापणान, हें सगळें वायट जिवितान घेवन हे देवाची मस्करी आनी केबाळां करून हांव जियेतालों. पूण आयज जेजूच्या उजवाडान भितर सरून जेजून संवसारान जिवो दवरलेल्या आमच्या पास्टरा वरवीं आयज आमची फटिंगपणां आमकां वळखूंक मेळ्ळीं. आमच्या घराब्यान सगळी दुस्पट आसली, पूण ह्या मागण्यांतल्यान एक पातक सोदूंक मेळ्ळें आनी तांतली सुटका घेवन नवें जिवीत करून जेजूक स्वतान वाखाणूंक मेळ्ळो. देखून भाव भयणानो, हीच म्हजीं उतरां तुमच्या कानार सादयता, कित्याक आयज देवान म्हाका हो उजवाड दिला. तर ह्या उजवाडान चलोवंक आयज जेजू आमकां आपयता, कित्याक कोणाकूच जेजून कसलेंच दुयेंस दिवंक ना, कसलीच पिडा दिवंक ना आनी पिडेचेर वचूंक ना. तर कोणाकूच देव जेजू हॉस्पिटलान धाडिना, दोतोरांशी धाडिना, कित्याक तो दोतोरांचो दोतोर, तो वैजांचो वैज. पूण ताजी सजमणी नासतना आयज आमी ताका दुखयला, ताजी ओळख नासतना ताका आमी पिडापीड दिल्या, कित्याक आमची जीब ती कशी आमी वापरतात ताजी ओळख आमकां दितल्यांनी ते जिबेक आमचे बांदपास घातल्यात. देखून आमकां ते मातयेक भेटयतात तेन्ना दोळे आसून आमकां कुड्डे करतात, कान आसून आमकां बेरे करतात, जीब आसून आमकां मोने करतात. देखून देवाचें उतर स्वताचें दोळ्यांनी पळोवन आमी कुड्डे, कानांनी आयकून आमी बेरे आनी जिबेन तें उलोवंक मेळटा, पूण तरी आमी मोने, कित्याक आमकां तो बांदपास हे मातयेचो घालतात. तेन्ना तो शिराप आयज मनशाच्या जिविताक पडटा आनी वडील तो मानून घेता, तर त्या घराब्याक सगळी दुस्पट जाता. देखून आयज हो गूट स्वताचो जेजून उक्तो केलो आनी दाखयलो, कित्याक जेजूचें उतर कोणाच्यानूच तें पांयां तळा माडूं नाय, जेजूचो मानामेंत कोणूच तो मोडूं नाय. तर तूं केदोय व्हडलो मनीस जाव, तर देवाचें उतर पयलें, तूं आयज देवाच्या खाला. देखून आमी धूल आनी माती पांयाची जेजू तुज्या, पूण संवसारान खोदेलीक झुजतात आनी खोदेली आडान दवरल्यात आनी आपलो अधिकार चलयतात आनी जेजू तुज्या उतराक माया तळा माडयतात. असल्या मनशाचे दोळे आयज काळुकान कुड्डे जाल्यात, ते आपणूय दुनिया जेजू त्या काळुकान रावन जियेतात आनी दुसऱ्यांकूय तो काळोख दितात, दुसऱ्यांकूय त्या काळुकान दवरतात. तूं संवसारान काळोख घेवंक येवंक नासलोय जेजू, पूण उजवाड घेवन आयलोय आनी मनशा मदें तो उजवाड तुवें दिलोय. देखून तुजें उतर आमकां अशें दाखयता, दियो पेटोवन तो पेडार दवरतात, तो भाजी ताळा दवरिना, कित्याक भितर सोदतल्यांक ताजो उजवाड मेळच्याक. होच उजवाड जेजू ह्या संवसारान तूं घेवन आयलोय तुज्या जिविता वरवीं आनी मनशाक तुवें उजवाड दिलोय. ह्याच तुज्या उजवाडाक हांव वाखाणटां आनी दिनवासना दुनिया. तर हांव एक जेजू चुकलोलो मनीस आसलो, एक पातकान जियेतालो, काळुकान आसलो, फटिंगपणान आसलो, सुबेरबायेचो आसलो, पोदयेचो आसलो, गरबाचो आसलो, गायांचो, शिरापांचो आसलो, तर दुसऱ्याचेर फॉर्मण मागतलो आसलो, दुसऱ्याचें दवळटलो आसलो. आयज तुवें म्हाका म्हजी फटिंगपणां उक्तीं गेली आनी म्हजी चवकशी करूंक दाखयली आनी ही सगळीं पातकां वळखून घेतोच तुवें म्हाका म्हज्या आस्माचे पिडेंतलो बरो केलो, म्हाका पवित्र स्नान मेळ्ळो. आयज तुज्या मनशा वरवीं आनी एक उजवाड म्हज्या जिवितान हांवें घेतलो आनी त्या उजवाडान म्हाका कितें सोत आनी कितें फोडटें हें पवित्र पुस्तकांत तुवें दाखयलें. देखून देवाक कसो मान आसा आनी कसल्या जिवितान आसा हें पुस्तकारूच म्हाका मेळ्ळें. तर मातयेन, फातरान, प्लास्टिकांनी, हाडांनी वा कसल्याच वस्तूंनी देवाक आमच्यांनी घडोवंक जायना, कित्याक देव सोर पदवेदार,
ताज्या हातीचे आमी रोसना, ताज्या पांयाची धूल आनी माती आमी. ताणें मातयेन आमकां रोसल्यांत खरी, पूण मातयेन दवरूंक ना. आपल्या सारक्याचें काळीज आनी ओत्मो दिला, तर होच ओत्मो इबाड जायना जावं. जेजू संवसारान एका मनशाच्या सैमान आयला, पूण ताका रेस्पेद आनी मान मेळूंक ना. आयचो दीस पर्यंत मनीस ताजो कचरो करून जियेता, ताका दुखयता, ताका पिडापीड दिता, ताका अपमान करता, ताका लोचयेक घालता. देखून भाव भयणांनो, आयज ही म्हजी उतरां तुमच्या कानार सादयता. खोशये मनान तुमी मानून घेतली जाल्यार देव तुमकां बरें तें फावो करतलो. कित्याक देवाच्या उतरांत बरेंपण आसा, देवाच्या उतरांत सुटका आसा, देवाच्या उतरांत मोग आसा. देखून ही म्हजी 2 उतरां आयकतल्यांक हांव काळजान सावन देव बरें करूं म्हणटा. जेजू उजवाड ब्रदर मानवेल मिनिस्ट्री, आयज ही मिनिस्ट्री आमी घडल्यात. ह्या मिनिस्ट्रीन जेजू आपल्या मनशा वरवीं पिड्यावंतांक पिकोवणी दिता. सोत मानतल्यांक तांचे कॅन्सर बरें जाता, तांचे घाये पेकता, तांचे किडे आयज देव काडून उडयता. तर सोत मानलें आनी आपल्याक मेळ्ळलो रस्तो फुडें चल्लो जाल्यार जेजू आमकां हात घालता. कित्याक त्या चिखलांतली आनी कोणांतली जेजू आमकां नितोड करता आनी उबारता. म्हाका ह्या चिखलांतलो जेजू उबारलो आनी आपल्या उजवाडान हाडलो. देखून आयज हें सगळें हांव ओळखूंक पावलो. देखून पिडेक, दुयेंसाक आनी मनशांक भियेनासतना आयज देवाच्या उतरान देवाक म्हाका वाखाणूंक मेळ्ळें. कित्याक मनीस फकत गुणगुणटात, मनीस फकत अपमान करतात, मनीस फकत पिडापीड दितात आनी जळटात, पूण मनशाक जिवीत म्हणटात तें मेळना. देखून मनशाची पर्वा करशात तर तुमच्या आत्म्याचो इबाड करतल्यात आनी तुमी मनशाची पर्वा करिनासतना देवाच्या उतराक फुडें सरशात जाल्यार देव तुमकां कितें तरी बरें फावो करतलो. होच भावाट म्हज्या जिवितान, म्हज्या काळजान घेवन हांव देवाक वाखाणटां. तर जेजून म्हाका म्हजे पिडेंतलो बरो केला, म्हजे आस्माचे पिडेंतलो. तेच भाशेन जायती विघ्नां, जायते एक्सिडेंटांतलो जेजून म्हाका राखला आनी सांबाळला. तर ताजो उपकार केन्नाच विसरूंक जायना. अदीक हांव उपकार आठयतां म्हज्या पास्टराचो, कित्याक ताणें म्हजे वयले माल्लिसांव, म्हजे वयले कश्ट आपणाचेर घेवन आयज ह्या घरान, ह्या मागण्यांतल्यान म्हाका ही सुटका फावो केली. हो घराबो आयज पातकान आनी काळुकान तडमळटालो, पूण आयज ह्या पास्टरा वरवीं एक नवो उजवाड म्हाका मेळ्ळो. कित्याक म्हज्या वडिलांनी तें मानून घेतलें ना. तर म्हज्या काळजान जेजून हो मोग रिगयलो. आयचो दीस पर्यंत संवसारान जियेता. जायतो दुमाळो आनी कश्ट आसा, पूण जेजूच्याच उतरान म्हाका बळ आनी घटाय मेळटा. ताकाच हांव आर्गां दितां, वाखाणटां आनी दिनवासतां. कित्याक म्हज्या कर्तुबां प्रमाणें हांव एक कश्ट भोगतां. जेजून म्हाका एक कश्ट दिवंक ना, पूण जेजू म्हजो जायतो मोग करता. होच मोग तुमकां मेळूंक आनी तुमचें जिवीत बदलूंक हांव ह्या मागण्यांतल्यान तुमचे पासत मागतां. देखून तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. तेच भाशेन पास्टर तुका देव बरें करूं म्हणटा. हें देवाचें उतर वाडोवंक आनी चडोवंक आनी जायत्या मनशाच्या जिवितान हो देवाचो मोग मेळोवंक आनी तांणी जेजू क्रिस्ताक स्वतान वळखून घेवंक हेंच म्हजें मागणें. आर्गां तुका जेजू.